Lalit golf and spa resort Goa में इन कैनकोना आज हम 19th of July Shri Anna honourable prime minister Shri Narendra Modi ji के विजन को साकार करना चाह रहे हैं और एक रंग लाना चाह रहे हैं। हमारे लोकल फार्मर्स को एक opportunity to enhance Shri Anna, the super food, the highly nutritious food जो मिलेट के नाम से इंटरनेशनली जाना जाता है। 2023 जैसा आपको मालूम है is international year of millet जो यूनाइटेड नेशंस ने डिक्लेयर करा है। श्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका नाम श्री अन्न रखा है। There are various varieties of millets, अलग अलग प्रकार के मिलेट होते हैं और जिससे हम हर तरीके के व्यंजन बना सकते हैं। आज हम ललित सूरी हॉस्पिटैलिटी ग्रुप जो देश के सभी भागों में उपस्थित है और हमारा ललित सूरी हॉस्पिटैलिटी स्कूल, सुब्रोस, हमारी जो सिस्टर कंपनीज़ हैं, उन सब जगह हम एक मंथ लॉन्ग एक्टिविटी और फेस्टिवल और फूड प्रमोशन कर रहे हैं जिसका नाम हम श्री अन्न the healthy millet के नाम से कर रहे हैं। हमारे सारे मेन्यू में पिछले कई महीनों से तो था ही था, बट इसमें और जोर और रंग लाने के लिए हमारे शेफ्स ने बहुत मेहनत के साथ कई कई व्यंजन का आयोजन किया है जिसको आज आप कुछ एंजॉय करेंगे। And do enjoy and find some time to come with your families and friends and recommend about us not only in Goa but across all the cities the Lalit is present in. We would like to thank you once again on behalf of the entire management team of the Lalit and all of us to be here today. बहुत बहुत धन्यवाद। ये एक महीने के लिए है तो 20 अगस्त तक ये चलेगा। आज 19 जुलाई से लेके 20 अगस्त तक चलेगा और विभिन्न प्रकार के, चाहे डेजर्ट है, मेन कोर्स है, सैलेड है, अलग अलग चीज़ों की व्यंजन बनाएंगे और प्रस्तुति होगी इस मिलेट श्री अन्न के बारे में। मिलेटाचेर हांगा जे बरें जेवण दिल्लें आसा आमचें ललित हॉटेल, तांच्या हॉटेलाक हांगा आसात। मिलेट इंटरनॅशनल 2023 हो जेन्ना अमेरिके भितर आमच्या देशाचे पंतप्रधान जेन्ना हो पॉयंट रेज केलो की मिलेट डिक्लेअर करचें आनी ते डिक्लेअर ह्या वर्सा जाल्लें आसा। मिलेट मिलेट म्हणल्यार आमचे जे पारंपारीक जी शेती आसली, आमकां मिलेट म्हणना फुडें याद जाली ते थोडोसो मिलेट हो तितलो वर्ड पॉप्युलर नासलो पयलीं, जाल्यार हें नथींग बट आमी जे नाचणे, कुळीद, उडीद, पाकोळ हे जेन्ना जे ल्हान आसतना जे आमी घेताले, जेवणा बरोबर घेताले, याद जाता की आई नाचण्याची भाकरी, तेच्या नंतर केन्ना केन्ना आतां आमील। म्हाका दिसता हे जे मॉडिफाय जे आसा आनी ताका लेटेस्ट फ्लेवर दिवन आमचे ललित हॉटेल काणकोणच्यान हांणी बरेचशे आयटम दवरिल्ले आसा आनी हे तेंचे ललिताक जे मिलेटाचें जेवण आसा ताणें म्हणलेलें आसा Shri Anna, Shri Anna the healthy millet. म्हाका दिसता हे सगळे पॉप्युलर जावपाची गरज आसा किंवा हॉटेलांत न्ही, जी आमची गोंयची रेस्टॉरंट आसा ती पॉप्युलर जावपाक जाय, कारण गोंयांत जो ट्युरिस्ट येता तो अरावंड अबावट 70 to 80 lakhs येता आनी हांकां हे जे जेवण जर आमी पॉप्युलर केलें जाल्यार आमचे शेतकार भाव जे आसा गोंयांत ह्या दिसा हायेस्ट रेनफॉल आसा, पण केन्ना केन्ना आमकां पळयलें पयलें मे म्हयन्याक जुनाच्या मिडल ऑफ the जून पर्यंत आमकां पावस नासलो आनी मिलेट हे जे आमचे जी ही जी जाका आमी कडधान्य म्हणटात ही कडधान्यां चड अशें आमच्या दोंगरा भागांनी चड जातात। आमचे काणकोणा सारक्या परिसरांत आजूय सुद्दां म्हाका दिसता आमची त्या ल्हानपणाची जी नाचण्याची जी आसा वेगवेगळे प्रकार आसात ते हळूहळू कमी जातात। हे जे आमी मिलेट 27 जे इयर, मिलेट 23 जे वर्स साजरे करतात ताका एक वेगळी चालना मेळटली आनी ह्या देशाचो कृशी प्रधान देश आसा ते डबल the income हे जे प्रायम मिनिस्टर स्लोगन म्हणलें आसा डबल इनकम जावपाक हो सुद्दां एक भाग म्हाका दिसता एक सपोर्टींग आसतलो।